सीएम सरान आमकां सांगलें, आतां सो वेदांताक आसा तशें आमकां तो डंपींग जालें जाल्यार म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्ट बेजीर. म्हाका म्हाका तरी दिसना कॉन्ट्रॅक्ट बेजीर आमकां लावचें जाल्यार कंपनी अंडर घेतलेलें तशें लावचें कशें दिसता. आनी सो जेएसडब्ल्यू आतां म्हणटा ऑक्टोबरान जातली म्हणटा, जाल्यार ऑक्टोबरान तेजें पब्लीक हियरींग आहा पळय, ते 16 मार्चाक आहा. तेज्या पयलीं आमचो एमओयू सायन करून कितें तरी आमचे कडेन आसचें कशें आमकां दिसता, कित्याक आतां ज्यो मायनी जाल्या, कुडण्या मायन जाल्या, जेएसडब्ल्यूची मायन जाल्या पळय, ती टोटली कॉन्ट्रॅक्टराचेर चलयतात. ह्या दोगांय कडेन उलयतात, कंटिन्युअसली उलयतात. जेएसडब्ल्यून आमकां इसी मेळना फुडें तुमकां सगळ्या जाणांक आपूण आसा त्या स्टेजीचेर कामाक घेता हें प्रॉमीस केलें. They have applied for the EC. That is, तांच्यांनी फूल फ्लेज प्रॉमीस केलां की आपूण तुज्या एकूय वर्कराक भायर उडयना, पूण आमचो प्रोसेस सुरू आसा, प्रोसेसाक थोडे दीस लागतले, इसी मेळना फुडें आपूण सगळ्यांक घेता. तांचें मॅनेजमेंट आयलें, तेंच्यांनी म्हणजे त्या तुज्या हेजेर करूंक ना, बट तेंच्यांनी, हांवें ताका सांगलें की तुमी उरलेल्या तुमचे जे डम्प्स आसा ताका एप्लाय करा. तांच्यांनी तेजेर सांगलां की आमी सुर्लाचे दोन डम्प्स घातले, हांवें ताचो प्रोसेस फास्ट ट्रॅक केला. ते मेळना फुडें आमी सगळ्या जाणांक घेता. ओके, म्हणजे हे जे आहा पळय वटेन तुज्या गोडबाय, गोडबाय आहा पळय सकयलें, ताजी इसी ताका मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 1.5 ते 2 म्हयने वयतलो कंप्लिटली प्रोसेसाक. ओके, ती मेळ्ळी आनी तें जर लिफ्ट जावपाचें जालें जाल्यार 100% परत आसा तशें घेता. कंटिन्युअसली तें काम उरता, तें काम उरूं शकता, म्हणजे जेएसडब्ल्यूचें सुरू जाता म्हणटर उरूं शकता. विशया मदल्या 2 ते 2 म्हयन्याचो फाटले फावटी इनिशिएटिव्स करून बंद केल्या उपरांतूय बी म्हणजे तुमकां जी सॅलरी मेळटाली ती 2 म्हयन्याची आउट ऑफ the way वचून हांवें घालपाक लायली, तेंच्यांनी घातली.